हांव रावता कासर नानोडा कासरबाल नानोडा आतां आयतारच्या आयतार येता हांगासर आमच्या हांगासर कारापूर सर्वांक सपोर्ट करपाक आतां तर जेन्ना पयले फर्स्ट टायम हांगासर एंट्री मारली हांवें सरावंडींग जर पळयलें न्ही जाल्यार फूल दोंगर आसा फूल ग्रीनरी आसा आनी इतलो जो प्लेटू जो आसा न्ही एक झाड ना थंय हे जे फॉरेस्ट ऑफिसर आसा हांव तांकां विचारपाक सोदता तुमी खंय न्हिदल्यात हे दिसना तुमकां कितें तुमचे डिपार्टमेंट सगळे तुमच्या ताब्यान आसा सरकार तुमच्या ताब्यान आसा म्हण तुमी जाय ते करतले हे पंचायतीक दिसना हांव सरळ रिस्पॉन्सिबिलिटी सांगता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन सांगता हे पंचायत जे जे कितें कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तुमी मरे एक प्लेट घेयात कितें शेण घाला भितर शेण आं आनी मरे वयर बरो लिंबू पिळा मरे आनी चमच्यान खाया तुमी ही तुमची लायकी अरे कितें करून दवरला रे तुमी हे सगळे तुमी कोणा खातीर इलेक्शनाक तुमी कोणा खातीर उबे रावता गोंयकारा खातीर उबे रावता मरे तुमी गोंय वाटोवपाक गोंय सांबाळपाक गोंयकारा खातीर तुमी उबे रावता जाल्यार तुमी हे कितें करता सगळे करून कितें दवरला तुमी इतलें हांव विचारता तांकां सगळ्यात लोकांक तुमी त्रासान उडयता आनी हो फक्त कारापूर सरवणाचो विशय ना सरावंडींग जे एरिया आहा पळय गांवच्या भायलो जो आसा पडोशा आसा हांगासर लागीं रावता कित्याक तर हे जेन्ना बोरवेल मारून आनी जेन्ना उदक जे आसा ते जेन्ना काडटा पळय उदक तेन्ना ते वॉटर टेबल डावन जाल्या खातीर पडोशा आहा पळय सायडीक त्याच्या उपरांत तुका सांखळी म्युनिसिपालिटी लागीं आसा मया लागीं आसा थंय तुका बिचोलचे एरिया लागीं आसा ह्या सगळ्या लोकांनी येवंक जाय हांव आतां नानोडच्यान येयला हांगासर कारापूरच्या लोकांनी बाकीच्या लोकांनी येवंक जाय गांवच्या लोकांनी जे जे रिलेटेड लागींचे जे गांव आसा विसिनिटीन 8 किलोमिटराच्या 10 किलोमिटराच्या त्या लोकांनी येवन हांगासर अपोज करूंक जाय हे कितें सगळें अगून दवरला म्हणटा हांव सगळें आनी हे सगळें जालें ते राजकारण्या खातीर लज दिसोंक जाय ह्या असल्या राजकारण्याची आमकां लज दिसता आमी तुमकां आमच्या बऱ्या खातीर आमी हांगासर तुमकां इलेक्शनाक उबे करता आनी थंय जिखून हाडटा आनी तुमी हांगासर पाड घालता सगळे आतां तुमी हे कित्या खातीर करता आमचे सगळे जे फुडले जनरेशन आतां इतली आई आसा आमची आं हे कितें जमिनी विकपाक हांगासर येवंक ना ते राखपाक येयला तेंच्या आज्या पणज्यांनी राखले आनी आमी आतां घालयता अशें जाता ते आपलो जीव सोडून आपले रगत आटोवन ते हांगासर जमनी दवरता झाडां दवरता आनी तुमी हे सगळें नश्ट करपाक उठल्यात आनी दुसरी गजाल हे जर कारापूर सरवणान जर जाता न्हू जाल्यार गोंयान खंयसरूय जावं शकता हो फक्त विशय हांगासलो ना अख्ख्या गोंयकारांक तुमच्या मिडियांतल्यान हांव सांगता की गोंयचे आमचे बरेचशे एक्टिविस्ट हांगासर येवन बऱ्यापैकी सपोर्ट केल्लो आसा खंयच्या गांवांत जावं शकता आनी खंयचोय गांव नश्ट करूं जावं शकता आनी हे जातले राजकारण्यां खातीर जातले ह्या पॉलिटिशियनांची आमकां लज दिसता हे जे मिनिस्टर आसा आनी जितले गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जे जे बसल्यात तेंची आमकां लज दिसता आनी दुसरें सांगता जेन्ना जेन्ना आमी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वयतले हेच्या फुडें सरळ व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करपाचो ते एक जे उलयता आतां पळय मदल्या टायमार सीएमान सांगलें की 10 वर्सां जगतली रेकॉर्डिंग खंय आसा रेकॉर्डिंग करपाचें आमकां रायट आसा ही पब्लीक प्रॉपर्टी आसा गव्हर्मेंट ऑफिस इज अ पब्लीक प्रॉपर्टी आनी रेकॉर्डिंग करप ना खंयच बरयल्लें ना खंयच्या पुलीस स्टेशनान पासून रेकॉर्डिंग करूं येता आमच्यान सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा कोणूच आमकां आडोवंक शकना रेकॉर्डिंग करपाक आमच्या कडेन प्रूफ उरता अरे आमी आमच्या सत्या खातीर आनी बऱ्या खातीर जर काडटा तुमी कितें फाल्यां सकाळीं उतराचे हांगासले थंय केल्यार आमकां कशें कळटलें तशेंच केलां हे मोणे बाब जेन्ना वर्ल्ड एनवायरमेंट डे येता तेन्ना हे जे पॉलिटिशियन आहा पळय ते आनी मंत्री आहा मुख्यमंत्री पासून व्हडली भाशणां टोकता की पर्यावरण राखचें म्हणून पूण आयज हे लोक पळय 65 दीस जाले 64 दीस जाले तर हांगासर ते राखता पूण तेंच्या फाटल्यान कोण ना तेंच्या फाटल्यान हे पळय कोण भाशणां टोकता ते ना कशें आहा मेन म्हटल्यार तेंची जी आयडियोलॉजी पळय बीजेपी आतां आमकां आतां चडशे हांकां कितें हांव सारकें सांगता की बीजेपीक हांवूय बीन वोट मारला बरेचशे खूब जाण आसले की बीजेपीक वोट मारपी अरे बाबा तुमचो कार्यकर्ता बीजेपीक वोट मारल्या पळय काँग्रेस नाका हे नाका म्हणून बीजेपीक वोट मारल्या पळय बीजेपी इज द सेकंड काँग्रेस असो अर्थ जालो हांकां कितें आयडियोलॉजी आसा हेंच्या कडेन तत्व जे आसा पळय ते खंय आसा म्हाकाय उगडास आसा गजाल जेन्ना सीएम पर्रीकर जेन्ना आहलो तेन्ना ताका एका कॉलेजींतल्या एका भुरग्यान विचारलें की ऑनेस्टी जी आहा पळय कितें प्रामाणीकपणा तो पॉलिटिक्सान कितलो इम्पॉर्टंट आसा काय म्हणून तर ताणें सीएमान सांगलें ऑनेस्टी पेक्षा प्रिन्सिपल म्हत्वाचें म्हणून प्रिन्सिपल म्हटल्यार तत्व ते तुवें सोडूंक जायना कित्याक ऑनेस्टी जी आसा पळय इट कॅन चेंज बिकॉज इट इज अ पॉलिसी इट कॅन चेंज पण प्रिन्सिपल शूड नॉट चेंज आतां म्हाका सांग ह्या बीजेपीची आयडियोलॉजी खंय गेली तेंची ती बर्ज बाय कितें रोमियो लेन ते अडफड्या कितें आरपरा म्हणटा थंय ती जवळी लासली तेंची आयडियोलॉजी ह्या बीजेपीची तेंची खंय आयडियोलॉजी आसा हे जे सांगता पळय झाडां लायात झाडां जगयात म्हणून हेंकां काय खावचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात वेगळे ह्या लोकांच्या फाटल्यान कोणूच ना आनी गोंयकारच्या फाटल्यान कोण ना हे सगळे जाल्लेले आसा दलाल फक्त हेंची भाशा कसली एकदां इलेक्ट जावन तुका गेले काय ना विधानसभेन कमिशन कितें कमिशन पार्टनरशीप तुजे हिस्सो वांटो ही भाशा हेंची आपल्याक कितलो हे मेळटलो टक्केवारी आपल्याक कितली मेळटली हीच भाशा आसता तेंची एकदां इलेक्ट जावन गेले काय हे आमच्या गोंयकारांनी लक्षात घेवपाक जाय आनी हेंकां फुडल्या फावटी हेंकां धडो दाखोवपाक जाय हांव सांगता एज अ सपोर्टर तुमी बीन आसा सपोर्टर पूण हे सगळें पळयल्या उपरांत इतले वायट दिसा रडपाक येता
हे डायरेक्ट येता बायलांच्या आंगार वयताय, मोबायल काढून घेता. हे इतले असताना इतले करता. फाल्यां सकाळी जेन्ना यांची पंचायत जेन्ना जातली इतल्या लोकांची, हे आमकां लोकांक हांगासर रस्त्यार गांवूच जातालो एक सेपरेटूच. गांवूच जातलो. रस्त्यार आमकां भोंवपाक मेळचें ना. दारां उगडून मारूंक येतले रस्त्यार सुद्दां. हे कितें चल्लां हे कळपाक जाय न्हू. तो मोणे बाब जेन्ना पळय हे लोक म्हणटाले की हे प्रोजेक्ट येयल्या उपरांत तांकां गांवांत भोंवपाक त्रास जातले, भिरांत आसतली, तर आयज तांकां ऑलरेडी अक्षरशा तांकां हें पळोवंक मेवलें. तो ऑलरेडी स्टार्ट जालेलें आहा. तो दिसाना ह्या सरकारान आतां खंय ना खंय विचार करचो पण पडटलो. आता सरकारान विचार करपाक जाय आसलो. सरकार विचारूच करिना न्हू. आमचो विचारूच ना सरकाराक. हेच तर सगळें जाल्लेलें आसा. आमच्या बद्दल विचारूच नालो त्या सरकाराचो. तेका फक्त दिसता दलाल, तेका फक्त दिसता मिडलमॅन, तेका फक्त आपले कितें हे मेळटलें, आपल्याक टक्केवारी कितली मेळटली, पर्संटेज कितली मेळटली, हेचेरूच चल्ला तेंचें. आमच्या गोंयकारा खातीर ते इलेक्शनाक उबे रावना. आमकां भायर जेन्ना दिसता हो बीजेपी, तो काँग्रेस, तो आनी कोण आम आदमी पार्टी, हे आमी भायर भायर म्हणटा, पूण एकदां विधानसभेन पावले सगळे एक. कोण बीजेपी ना, कोण एमजीपी ना, कोण आरजीपी ना, आणि कोण तुजो येना ना म्हटल्यार तरी आरजीपीचो आमचो एक एमएलए हांगासर येवन सपोर्ट करता, बरें काम करता. हांव म्हणटा विरेश बोरकर बरें काम करता. सोड एक कॅन्डिडेट आसा तो. पूण अदरवायज जेन्ना आमी म्हणटा पळय भायर जेन्ना जेन्ना अशी पार्टी आहा ते कोणूच सेपरेट ना. विधानसभेन पावल्या उपरांत सगळे सारखे एका कितें म्हणटा एका माळयेचे मणी ते. हे गोंयकारा खातीर उबे रावना. इलेक्शनाक हे आपल्या खातीर उबे रावतात आणि फुडले आपल्या पिळगेचे कशें जातले बरें हेच पळयतात. तो 2027 म्हणटा तुमी सारकें गोंयकारांक इम्पॉर्टंट इलेक्शन. हे आता जे कोण रावतले उबे कॅन्डिडेट त्यांच्यानी लक्षात घेवपाक जाय. तुम्ही जर गोंयकारा खातीर जर उबे रावता जाल्यार आमी तुमच्या फाटल्यान आसा, आमी वोट करतले. ना जाल्यार हे जर तुम्ही घट्टाण करता न्हू तुमकां हे भोगतले, तुमकां हे रिटर्न मेळटले.